रुमड पाळये हांगासर आज फातोडेर सुमार 4 वरांचेर 100 परस चड वर्सां पिरायेचे मोठे व्हडलें झाड कोसळ्ळें. हे घटनेत एक कार तशेंच 3 दुचाकी आनी 3 घरांचे व्हडा प्रमाणात लुकसाण जालां. पुणेच्या अग्निशमन दळान घटनास्थळाचेर वचून मदत कार्याक सुरवात केली. तो ये पेड़ ऐसा घूमेगा. इसलिए ऊपर आदमी चढ़ के आराम आराम से कट कर. माझे नाव प्रसाद सावंत. हांव पाळी पंचायतीचो पंच मेंबर आसा. तेन्ना हो आयज सकाळी फातोडेर 4 सुमार व्हड कोसळ्ळो पडलो सकयल आनी आमच्यो हांगा पार्किंग केल्ल्यो गाडयो तेज्या पोंदाक पडल्यो. तशीच आमची घरां आसलेली सायडीनी ते घराचेर डॅमेज जाल्ली आसा. तशीच आमचे हांगा 2 व्हिलर पोंदाक आसलेले तेवूय डॅमेज जाल्ले आसा. आनी जिवन हानी जावना तितून देवाची कृपा आसा. तशेंच आमचे आयज हांगा डिजास्टर मॅनेजमेंट टीम हांगा पावल्या. त्या खातीर तशेंच फायर स्टेशनाचे मनीस हांगा पावल्या. त्या खातीर हांव आमच्या मुख्यमंत्र्याक धन्यवाद दिता. तेंच्यांनी जो डिजास्टर मॅनेजमेंट खूब हे बऱ्यो केल्लो आसा त्या खातीर हांव ताका मनाक आजून सगळ्या आमच्या गांवच्या वतीसून ताका हांव धन्यवाद दिता. देव बरें करूं. हांगा आसलेली ते काढले माझे नाव सुदेश प्रभाकर मुर्तेकर. हांव वास्कोच्यान हांगा उसगांव रुमडपाळी म्हाज्या सोयऱ्यांगेर राती येयल्लो आनी गाडी आमची हांगा समोर पार्क केल्लेली आसलेली. सकाळी फातोडेर 4 सुमार हांगा हें वडाचें झाड जवळ जवळ म्हाका दिसता 100 वर्सां मायज आसलेलें थंय अशें आयकूं येता. ते राती 4 सुमार कोसळ्ळें आनी आमचे गाडयेचेर पडलेलें आसा. आनी हांगा कार तुमची? ती कार म्हाजी आसा. आनी कितें चिरला भितर? कार आनी हांगा सायडीच्या घरांतली स्कुटरी 2 डॅमेज जाली. आनी घरां एक 3 डॅमेज जाली. फाटल्यान दिसता एक हेवटेन आनी एक हेवटेन 3 घरां डॅमेज जाल्लेली आहा.